शासनाच्या शासनात आमेन. शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांती आमी सगळे सुभागी. सगळ्यांक म्हजी भितर येवचे म्हाका फावना, पण दुसऱ्या एका उसरानच म्हाका भलायकी मेळटली. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. दुरेका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावन दी. आमेन. भगवंत आंकवार मारयेचो पूत जावन जेजूच्या पुतान मनशा कुळाची सोडवण केली, तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी भरूं. आमेन. आंकवार मारये उदेशी जिविताच्या रचणाराक तुमी घेतला, ती तुमकां सदां आपल्या गोपान बाळगून दवरूं. आज आंकवार मारयेच्या परबे दिसा तुमी संतोष भरीत जाल्यात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां भरोन आनी आमचे आंकवार मारयेचे मजतीन सासणाच्या संतोषाक आमी सगळीं पावूं. आनी सर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी सदां आसूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. सगळ्यांक तुमकां बरो दीस आवडेता. आम्ही फिशिंग करून येनासले, आम्ही पिकनिके येताले. जेन्ना आमकां सांगलें की ते एक सायडीन एक हाड आसा, त्या वटेन क्रॉस जाता. ते क्रॉस जाले म्हणटकूच मागीर थिंगा एक झोर आसा, एक उदक मेळटा, सायें उदक, हार न्हू, सायें उदक मेळटा. ते आमकां पयलीं ते रांपोणकार आसताले, ते आमकां सांगताले ते भाशेन आहा म्हणून दर्या. थँक्यू. आयज कितें येयलो हे अशें कोण? आयज आमी येयले आमच्या फ्रेंडाचे सगळे रांपोणकारांचे तेंची रातीन आसा. आयज तेंगे 21 तेंगे दीस आसा ऑल इंडिया फिशरमॅनाचो. ऑल इंडिया फिशरमॅनाचो ते दिसाचेर तेणी आयज ते दीस दवरलो आसा. आनी आमकां जायते वटसून येयली पाद्री मेवनाय जाल्यार एक पाद्री आमकां देरेफ्यान धाडलो दिलो आनी त्या देवाच्या हेजेर आमी आयज मीस करलो. 21st of November is a very good day for the fishermen, as traditionally they have been celebrating a mass on the Grandy Island, or sometimes they call it the Bat Island and all. There's a cross over there plus one small temple. It is a fisherman's tradition to go there every 21st of November and celebrate a mass over there. So the Welsong fishermen and the South Goa fishermen, the local traditional fishermen, have been coming regularly there for ages and having a mass over there with priests, and it is a tradition to go by the local boats and celebrate mass there, have an outing, and it's a very solemn occasion for them, that they pray for their good harvest of fish and for their own safety, because the work that they are doing is very risky. Everyone knows that it's not an easy job to do fishing business in Goa, plus with all this environmental concerns that are going on. So this is the thought they have in mind, asking the Lord Jesus to help them in going for safe fishing. And as you see, there will be a lot of fishermen joining us, and thank you for covering this event, and so that people know the troubles that the fishermen go through and the thoughts they have, and the faith they have in the God for running their business, which is very essential. So we will be leaving from this place at Tongshir Baina and reaching the island, and the fishermen from Welsong, Kansalim area and all the beaches of the south, wherever they are there, and as many as they can gather, they come, because today is 21st and it is a day of the exposition of St. Francis Xavier. So it is a double solemn occasions for us. One is this mass, and secondly is our St. Francis Xavier's exposition that is being conducted today. So we thank you for covering this. I thank the channels for covering this event, and God bless you, and hope we have a good experience at the island with the mass being said there. Please join us, as you can see in the next pictures. इंडोनेशियन के जाणा आमी जिआरी प्राइजीस देता आनी ही जिआरी गोडल्यार आज ह्या वर्साक 50 वर्सां पडटाय आनी
3 वर्सां जाली आमी हो फिशरी डेज आहा ओल्ड फिशरी डे आहा त्या दिसाक ही समर्पण करताय. आमी पयलेसून हें करीत येयले पूण पयलेसून आमी मिस करनासले लादीन कोताले थिंगा तेंगे मुठा बेले कितें तेल घालून वात पेटयताले कितें तेगे कोंकणी हिंदू आमगे भाव आहाय ते आपल्यागे धर्म कोताले आमी आमगे धर्म कोताले आनी अशी आमची परंपरा चलत येयल्या आनी आज 3 वर्सां जालीं आमी मिस कोता हिंगा आनी आमगे हे मिस आतां स्टार्ट जालां हेज फुडें हें अशेंच चालू उरतलें आनी हांव मागता आमचे लोकां कडेन हांव सदां आसतना आमचे फाटल्यान तेणी हें मिस चालू दवरचें कित्याक ह्यो युनियन घडलोलो मातांनी सालदानान आयज तो आमचे मदना पूण तो मरोन गेलो पूण तेणें आमच्या हातीन सुत्रां दिल्लीं ती आमी चालूच दवरलें तेजे फाटल्यान हो युनियन सांबाळ्ळा. तेजे भाशेन हांव मागता आमचे युथा कडेन फाटल्यान आमची पिळगी आसा ते कडेन हे आमी सांबाळून दवरलां ते भाशेन तेणी हात बोट घालून तेणी सांबाळून दवरचें तेंचे फाटल्या पिळगेक आनी आमकां खूब त्रास आहाय. आयज आमी दोयऱ्या पोटारान मिस कोताय देवाको मागताय देव आमकां दायणे दिता पूण आमचे कांय बेमान मनीस जावं ट्रॉलर पर्सनार फिशींग LED लायट बुल ट्रॉलिंग स्पीड बोट फिशींग करून आमच्या दोयऱ्याच्या नुस्त्याक काबार कोताय. हांव मागता देवा कडेन आनी तेंच्या मनान घालूं म्हणून ह्यो वायट नुस्तें दोयऱ्याचें काबार करपाचे सुवातेक तांकां बरी बूद दिची आनी हें तेणी इलिगल पळय तांकां धंदो करून त्या दोयऱ्याच्या नुस्त्याचें नाश कोताय तें बंद करचें म्हणून आनी हें आमचें दान सगळ्या गोंयच्या लोकांक तशें इंडियेच्या लोकांक हवं तें पारून मेळचें आनी आपआपल्या घरा भोंव चलोवपाक तांकां आदार जावचो हेंच मनान धरून हांव मागता गोंयच्या सरकारा कडेन आमी कितले पावटी सरकाराक कडेन मागलें ह्यो इलिगल पळय कितें एक्टिविटीज जाताय त्यो बंद करच्यो म्हणून पूण आयज चोवपाक गेल्यार सरकार आमची मागणी आयकना. सरकार वयल्यान ते इलिगल आहाय तांकां सपोर्ट करता आनी तेंगे ते सपोर्ट करून तेंगेले इलिगल एक्टिविटीज आहाय त्यो आनिकूय वाडटाय. पूण सरकारान एक लक्ष घालची गोंयच्या लोकांचेर गोंयच्या हिंदुस्तानान सरकारान हिंदुस्तानाचेर जेन्ना आमी हे दोयऱ्यांतलें नुस्तें धरतात आनी त्या नुस्त्या प्रमाणे गांवचो लोक आमचो जायतो जियेता जेन्ना मातोले जियेता आनी हेका आमी म्हणटात आमी सी फूड म्हूण पूण हे सी फूड सांबाळपाक हें आहा सरकारा हातीन. आज आमी हिंगा आयलँडाचेर येतो जाल्यार आमी गोंयचे आमी धडे वयले हे गांवचे मनीस आमकां हिंगा येवपाक सरकारा कडच्यान परमिशन घेवपाक पडलें आनी तर आमचो परमिशन ना जाल्यार आमकां हिंगा येवपाक मेळपाना. पूण जेन्ना कर्नाटकाचे महाराष्ट्राचे गुजराताच्यो बोट्यो व्हडल्यो व्हडल्यो फिशींग कोताय ते कोण विचारना आनी तेंक कोणाचें परमिशन घेवपा नाका तेंगे परमिशन इलिगल सगळें पयलें तेंकां गॅरंटी जालां. तेच भाशेन आमच्या गांवांतूय सगळे जे इलिगल एक्टिविटीज आहाय त्यो सरकार हें करता. आयज डबल ट्रॅकिंग येता डबल ट्रॅकिंगाक लोक सगळीं चड वळखता जेन्ना आपल्या गेली घरां मोडटा एक सायडीन वयता डबल ट्रॅकिंग नाक म्हणटाय तेन्ना आमी तेंकां रस्त्यार वयताय. पूण आमकां सरकार पुलीस फोर्स घालून आमची FIR करता आमकां भितर उडयता पूण इलिगल करता तांकां कांयच ना कोर्टा ऑर्डर तांकां लागना ना कलेक्टराक गेले तांकां ऑर्डर लागना कांयच ना ते बाय फोर्सान वयले आमकां धरून आमकां धोक्यात. हे सगळे सरकारान तकल्यान घेवन बऱ्या मनान गोंय सांबाळूंक जेन्ना आमचें गोंय सांबाळलें जागसीकार तशें आज ह्या सरकारान तेजी दर्शन घेवन तेजे मार्गदर्शना प्रमाण चलोवन हें गोंय सांबाळचें म्हूण मागता. देव बरें करूं.